फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन तुमी उलयले आयज अवचीत दुसऱ्यांत घडलें कितें एक्झॅक्टली की तुमकां मंडलांतलो काडटा अशें बाबणो अफवा जाल्यार कितें जालां आयको येयलां? अशें तुमची न्यूज वयल्यान म्हाका कळ्ळां, पण ते कोण सांगता आनी कित्याक सांगता आनी कितें केलां? कितें तरी मिस्टेक जावपा जाय न्ही, कितें तरी रेज जावपा जाय न्ही, हें म्हाका कांय कळुना. पण अशें उलयतात, पण तांकां ती पावर आहा काय? काल ते ऑलरेडी मिडिया भितरल्यान तेंच्यांनी मंडळ मिटींग घेतल्या. मिटिंगाचेर तेमी सांगलां की बाबून हेचेर आरोप केला म्हणे. कोणाचेर? आमदाराचेर. कसले आरोप? आतां हे जी मिटींग घेतल्या पळय ते कोण? एक तो सिद्धेश, दुसरी उशा नागवेकर आनी तिसरो तो महाले. उशा नागवेकर म्हणटा कॉन्सिल करपी हांव, चॅरमॅन करपी हांव. आयज तुज्या अगेन्स्ट उलयता? ते कित्याक आतां ते तेजे बरोबर आहा, ताका खूश करपाक ते उलयतात काय खरेंच जें घडलां कितें तें सांगपा नाका तेंच्यांनी, कितें घडलां आनी कितें उलयलां तें हांव. तो दुसरो महाले आहा तो तेजो वयसडी, तो तेजे पोर्टाचेर उलयता, तेजें पोट तेजेर आहा. हाचेर हांव कांय उलोवंक शकना आनी तेच म्हणटा की बाबू आजगांवकाराचेर एक्शन घेवचें आनी हें घेवचें अशें म्हणून मिडियान आयलें. म्हाका आजून कांयच कळुना. पूण हें मंडल घेवंक शकता वा पार्टयेन घेवपाचें? पार्टीन घेवप न्ही तें कोणीय सांगतलो. आतां तूं उलयता तें कोणीय सांगतलो. हांव कितें उलयलां, म्हाजें कितें आहा की हर एक गोश्टीक तो म्हाका बोट दाखयता. कोण? आमदार. रस्तो जावना बाबून केल्लो, एअरपोर्ट एम्प्लॉयमेंट जावना बाबून केलां तें. हर एक गोश्टीक म्हाका बोट दाखयता. अरे तुजें काम कितें? आमदाराचें काम कितें? जें थंय जायना तेजो आवाज उठोवपाचें विधानसभेत. आयजूय तेंच म्हणटलो तूं? आं? आयजूय तेंच उलयतलो तूं? हय, आजून तेंच उलयतालो हांव. कितें म्हणटा, तुजें एअरपोर्टाचेर एम्प्लॉयमेंट बद्दल तूं आवाज उठय न्ही विधानसभेन. आमी पयले प्रिफरन्स आमी पेडणेकारांक मागला, तें कित्याक जावना? तूं उठय आवाज आनी तांकां इनवॉल्व करून घे. टॅक्सीवाल्यांचो आवाज उठय एसेंब्लीन आनी तांकां टॅक्सीवाल्यांक न्याय दी. आतां हे जे मंडल जे आहा पळय उलयतात पळय, तुका सांगले त्या प्रमाणे मंडल उलयतात पळय हे ताका खूश करपाक उलयतात. पण तेजी ड्युटी ताका पळोवपा जाय न्ही ह्या मंडळांनी. आमदाराक जो आमदार आहा ताका तेजी ड्युटी सांगपा जाय बाबा हे जे प्रश्न आहा ते घेवन तूं फुडें वच म्हणून. आतां GCAक हांवें तेन्ना आमी आसतना जागो दिलो. GCA त्या GCAन कितें केलें जाग्याचें? कित्याक थंय स्टेडियम जावना आजून क्रिकेट स्टेडियम? हो आवाज ताणें एसेंब्लीन उठोवपाक जाय, आन्सर घेवपाक जाय. दुसरें ताणें रवींद्र भवन आमी थंय जागो दिलो. होय आवाज ताणें उठोवपाक जाय. तो कित्याक जायना रवींद्र भवन थंय? एसेंब्लीन उत्तर घेवपाक जाय. म्युनिसिपाल्टी खातीर ती आमी बिल्डींग बांदली आतां म्युनिसिपाल्टी कॉन्सिलरांक बी सगळ्यांक ती पेडणे तेजे सायडी आनी ती हांवेंच बांदलेली. हांवच फुडें हाडून तो प्रोजेक्ट पास केल्लो सारको आनी ऑर्डर दिल्ली थंय. आनी तें दुसरे कडेन थंय कम्युनिटी हॉल जे रस्त्यार लोक बसतात तेंच्या खातीर मार्केट बिर्केट सगळें आहा, तें काम खंय पावलें. वॉटर प्लांट जो आसा जो आमचो चांदेर तो सेकंड फेज थंय हाडली उदका खातीर, ती कांय जावंक ना. अरे काम कितें तरी जावपा जाय आनी प्रोजेक्ट नाका म्हणटा हो. सो तुवें हाडल्या ते फुडें तेणें कांय व्हरोंक ना म्हणटा? कांय व्हरूंक ना. दुसरें कितें आहा तुगेले आतां प्रोजेक्ट जे आमी हाडले आतां त्या उशा म्हणटा तें उलयतालें बाबून 20 वर्सां थंय काम केलें आनी मागीर 20 वर्सां ताका लागले अशे प्रोजेक्ट. हांवें 20 वर्सां म्हणटा ते प्रोजेक्ट हाडपा लागून ना. 20 वर्सां म्हणटा पेडणे आमचें कांय जावंकूच ना. अरे घरान म्हाजें उदकच पावना, लायटच पावना, रस्ते पावना, इंडस्ट्री खंयच्यान हाडटलो? तांकां खंयच्यान उदक दितलो? आनी ह्यो गोश्टी पयलीं केल्यो थंय. एज्युकेशन अख्ख्या मतदारसंघात पावपा जाल्यार बसीच पावनात स्कुलाक वचपाक. हे व्हडले प्रॉब्लेम आसलेले ते सगळे आमी सॉल्व केले आनी मागीर एअरपोर्ट आनी आयुश हॉस्पिटल आनी इंडस्ट्री खातीर जागे बिगे आतां घेतलेले. ते मुखार व्हरपा जाय, हेणें मुखार व्हरप न्ही. पूण हें कितें जालें तें बाबून हें कितें? हेज्या खातीर हांवें ताका ओपन सांगलें तुजो आवाज एसेंब्लीन जावपाक जाय हेजे बद्दल. हांव तो मतदारसंघ तसो सोडपाना. ती म्हाजी कर्मभुमी सारकी. सो हेणी म्हटलें कितेंय म्हणलें देखून जाल्यार तूं सोडचो ना? ना तें म्हाका BJP म्हाका तेन्ना मडगांव धाडली न्ही. BJPन आयकलें आनी वयल्यान BJPन म्हाका तेन्ना CMन सांगलें व्हिडियो कर आनी थंय मातसो धाड पेडणे. नाल्यार आमदार आमचो येवपा जावो. हांवें तो रेकॉर्ड करून धाडलो. आनी हे क्वेश्चन जे म्हाका लागतात काळजाक हात म्हाज्या ते विचारपाक म्हाका रायट ना म्हणून ते हांवें विचारले.
विचारलेले हे असले उलयतात तें बरोबर न्ही हें आहा तें आमदाराकय आमच्या मंडळान सांगपाची गरज आहा आमदाराक म्हाका न्ही हांव कोण म्हाका जो विचारतात ते काय ना आमी जें जायना तें आमी विचारतलेच न्ही कित्याक विचारपा ना बरें हितून भिलो कोण आतां हे भिले न्ही रे हांव येता म्हटल्यार ते भिले कोण हो आल्लेकारूय भिलो आनी ते सायडीन राजेन कोरगांवकारूय भिलो हांव स्टॅप घालता म्हणटा ते भिवपा लागले बाबूआनी येवपा लागलो काय म्हणून सो हे मंडळ फुडें येयलें मंडळ फुडें मंडळाक तयार केलें हेणें हां मंडळाक प्रवीणाक तयार केलें कळ्ळें तुका आमी आतां आहात पण हांव हे फाटी इलेक्शनाक रावतलो सो हे इतलें म्हटलां म्हणून तूं फाटीं सरतलो ना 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 हां ना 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 तशें हांव फाटीं सरपाना हांव रावतलोच रावतलोच पण आमचें बीजेपीचें हांव कट्टर बीजेपी आतां हांव बीजेपी वरून रावला इमानदारीन रावला बीजेपीन सांगलां तशें हांवें केलां आनी चीफ मिनिस्टर आमचे प्रमोद सावंताची मान गॅरंटी आहा विस्वास आहा आनी तो बरेंपणान काम करता गोंय फुडें व्हरता सो ह्या स्टेटमेंटा फाटल्यान मागीर बीजेपींतले तुमी कोणाक विचारलें प्रेसिडेंटाक बाबा हें चल्लां कितें काय म्हणून ना अजून तुमी ट्राय केलें अजून ना ओके पूण तेंच्या प्रेस कॉन्फरन्सांत तेणी खूब स्टेटमेंटूय केले बाबू जाणटो जाला बाबूची एज फुडें आतां 70च्या वयर पावली बाबून एडवायस दिवपाक जाय इलेक्शनाक बसतात हे जे उलयता पळय ते नंबर बाबू हे नंबर एज म्हणल्यार नंबर कळ्ळें तुका आमकां एक्सपिरियन्स आसलेलो मनीस आमकां अनुभव आसलेलो मनीस आनी त्या मतदारसंघात काना कोपऱ्यान कितें जाता तें म्हाका खबर आहा तो मतदारसंघ कसो वयर काडटा तो म्हाका खबर आहा दुसरें कितें इलेक्शन म्हणटा ते लोक चलयतात अरे मतदारसंघ म्हणटा म्हाजे देव ते ठरयतले फाल्यां हें कोणाच्या हातान दिवपाचें तें 20 वर्सां काम पयलां तेज्या कडेन दिवपाचें काय नवें आयल्या तेज्या कडेन दिवपाचें हें ते ठरयतले हे कोण रे सांगपाक हे सांगून कितें करपाक सोदतात आनी कितें सांगपाक सोदतात भिल्याक म्हणून सांगतात काय कितें म्हणून आं तांकां समज अशें म्हाका सांगून तांकां जिखपाक तुमी रावा मरे इलेक्शनाक कोण हें करता सो तूं म्हाका कित्याक बोट दाखयता सो तुमी म्हणटा भिले भिल्या आनी काय ना एकच आनी एक म्हणल्यार राजन कोरगांवकरय तसोच जाला आनी वो आल्लेकारय तसोच जाला आनी एक आनी वयल्यान म्हाका बोट दाखयता सगळे कडेन हायवे खाली म्हाका बोट एअरपोर्ट जालो म्हाका बोट अरे आसा कोण आमदार आतां आनी एक म्हटल्यार की तेणेन तुका मारगांव धाडलो तूं मारगांव तुजें डेपॉझीट जप्त जालें म्हणून मारगांव हांव येवना आनी हांव रावना मारगांव म्हणटे बीजेपीन ताणें तें बीजेपीक विचारपाचें म्हाका विचारप न्ही ह्या मंडळान काडून बीजेपीक विचारपाचें की बाबू कसो तुमी मडगांव धाडलो काय म्हणून म्हाजें 99 काम आसलेलें आतां न्ही हांवें हें तोंडार तुजें सेमाक सुद्दां सांगलें की हांव थंय येवूच शकना म्हणून कारण हांवें काम करूना पण म्हाका तेन्ना कितें सांगलें 9000 बीजेपीची वोट आहा ते बाबू तुका पडटले म्हणून पण तसो रिपोर्ट जावना पण हांवें ताका आडयलो कोणाक दिगंबराक दुसऱ्या मतदारसंघान वचपाक पण हांवें काम केलें तें दाखयलें कारण थंय कॅन्डिडेटच ना आला पूण तो दिगंबराक आडायलो तो तुमच्या तितून येयलो आयलो बरें कारण येयलो ते बरें आमी सगळ्यांक वेलकमच करतात न्ही आनी आमचो आज बीजेपी वाडलेलो आहा अख्ख्या लोकांक दिसता बीजेपीन वचपाचें अशें म्हणून सो आयज हें जें जालां पळय तितून तुका कांय भंय ना हांव तें काय म्हणना कितें आहा तें वयर न्ही तें म्हाका सांगतलें कित्याक हे कोण रे हे सांगपा हे कोण आं अरे हांव एक्टीव मेंबर आहा तेजे भितर हे कोण सांगपाक आनी हे प्रश्न विचारप न्ही म्हणून कोणें सांगप म्हाका तेंच्यांनी सांगून दिना हायकमांड म्हाका असले प्रश्न विचारनाका म्हणून विचारना पण मतदारसंघात म्हाजें कितें तरी आहा न्ही थंय लोकां फुड्यान म्हाजें कितें तरी काम आहा न्ही आज येदे व्हडलो डेव्हलपमेंट विकास केला तो हांवें केला न्ही रात दीस म्हाज्या त्या मतदारसंघाच्या लोकांक घेवन सो कोणी कितेंय सांगो तूं वयतलोच उरतलो आनी लडटलोच येस येस ओके